Isaiah, São Paulo आणि Pedro एकच विषय आमकां पळोवंक मेळटा ह्या तिनी वचपाक खंयचो तो विशय कळत आसा की तेगी सन आपआपलें उणेपण ते वळखून घेतात. आयच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी पळयता जाल्यार ताका एक इसाया प्रवादीक एक सपन पडटा आनी तो सराफीम ताका पळयता आनी तो सांगता, हाय म्हजे काटा, म्हजो नास जाल्या मो, कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता. मेळ्या मनशाच्या मनशा मदें हांव जियेता म्हणून आपल्या उणेपण तो वळखून घेता. तो सराफीम ताचे सांगे, येवन पळय, हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें फाताक बक्षला. आनी ताका देव उर्त करता आनी सांव पावली आपलें उणेपण वळखून घेता. जेजू सुमेसाक दिश्टी पडलो, आपोस्तलांक दिश्टी पडलो. शेवटी म्हयनेभर ते जाय आसतना जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. धर्मदत्ता मदें हांव कनिश्ट, धर्मदत्त म्हणलें नांव लागून म्हाका फावो न्हय, कित्याक देवाच्या पय सभेक हांवें देख दिल्या. तरी हांव आतां कितें जाल्यार तें देवाच्या कृपे वरवीं. ताणें आपलें उणेपण वळखून घेतलें आनी आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता सांव पेद्रो जेन्ना ताका जाळीक इतली मासली पडली की तो जेजूच्या पांया तळा पडलो आनी सांगा लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस. सर तेगे जाण आपलें कालतेपण वळखून घेतात आनी कोण आपलें कालतेपण दाखयता तो तुमकां देव उर्त करतलो म्हणलो संदेश आमकां आज दिता. आनी हाचे सुवातेंत जायते लिसांव आमकां पळोवंक मेळटा, जायते लिसांव आमकां पळोवंक मेळटात हाचे सुवातेंत. पयलें देव आपल्या काणिकेक, आमच्या काणिकेक इनाम दिता. आमी कितेंय करता इनाम आमी काणीक दिता तर देवाक ते आमकां इनाम तो दिता. पेद्रून ताची दोन पळया, पेद्रून ताची दोनच जेजूक दिली. जेन्ना जेजू विचारता ताची दोन विचारता, तो आपली दोन ताका दिता आनी जेजू लोकांक ह्या दोनींता शिकोवन दिता. आनी जेजून बदलाक मासल्याची रासस झाडाक सांपळेशें बरी करता. देव आमी कितें दिता ताका प्रतिफळ जावन तुमकां खंडीत विसरचो ना. देव जावं कितें ल्हानशें संगत जावं व्हड जावं कितेंय आमी देवाक दिता तर देव आमकां तें प्रतिफळ खंडीत आमकां तो दितलो. आनी दुसरें जावन आसा सलोनी आमच्या जिणेचो एक भाग, सलोनी आमच्या जिणेचो एक भाग. पेद्रू मासली बागच्यान ते इतलो प्रवीण, ताका सर कळीत आसलें कशें मासली बागचें, केदळां मासली धरची, खंयच्या वेळार मासली येता. सर तो जाणासलो जाल्यार त्या राती ताका कितेंच मासली मेळ्ळी ना. तो सलवलो, इतलो प्रवीण जाल्यार तो मासली बागच्यांत पूण त्या दिसा ताका कितेंच मेळ्ळें ना. आनी कितें दिसांव शिकता आमी हर एक पावटी परफेक्ट जावंक शकना. वी कॅनॉट बी परफेक्ट ऑल द टायम. पूण आमच्या जिणेंत ती सलवण येता आमी तें मानून घेवंक जाय. जेन्ना आमी सुगोता आमी तें मानून घेवंक जाय. आमी परफेक्ट जावंक शकना हर एक पावटी. आनी तिसरें जावन आसा देव सदांच उदार. आनी आमी पळयता जेजून पेद्रूक इतले मासली दिल्ली की ताची झाडां पिंजूंक लागली. जेन्ना
देव आमकां दिवंक शकता आमच्या आशाच्या की वर्ती तो दिता आमी आशेच्या की चड आमकां दिता तेन्ना आमी देत आमी अशें आसा जो भगवान देताय तो चप्पल पाड कर देताय जो भगवान देताय तो चप्पल पाड कर देताय पाकें फुटोन ओमतो तें तितलें दिता देव आमकां दिवंक आशेताना आमी आशेताचे की चड देव आमकां दिता तेन्ना देवाचें उदार पावना आनी चवथें जावन आसा देवाक आमचे कश्ट कळीत आसात पेद्रू सगळी रातभर काम करून तडी 2 तडी घेवन रावयली ताणें आनी जे सगळें हें सगळें कळीत आसलें तो लोकांक शिकोवन दिवन आसतना हें सगळें जेजू कळीत आसलें ताचे बेजाराय जेजू समजल्लो आनी जेजून ताका सांगलें शिकोवन दिल्या उपरांत जेजून ताका सांगलें तुमची झाडां उदकांत देंवयल्या देव कुरडो न्ही देवाक सगळं समजतात आमचे कश्ट कितें आमी खंयच्या समस्यांत आसा कसले समस्या आमच्या जिणेंत आसात कसले कश्ट आमकां येतात सगळं देव पळयता सगळं समजता देव कुरडो न्ही आनी 5वें जावन आसा 4थें जावन आसा आमी सर पातके पेद्रोको इतली मसली पडली की त्या विस्मीस जावन पडलो आनी जेजूच्या पांया थोडो येवन पडलो आनी सांगूंक लागलो म्हजे सरशिलो वयस सर सोम्या हांव एक पदके मनीस जेन्ना देव आमचेर वाडट्या मापांनी आमकां तो दिता देण्यानी आमकां तो भरता आनी जायत्या बेसावांनी आमकां दिता ग्रेस काय वा जानवाय वा हेर कितेंच आमकां तो दिता आमच्या जिणेंत दिता तर आमी अहंकारान भरचें न्ही पगारान आमी कालते जावंक जाय देवाच्या उदारपणाक आमी अहंकार घेवचें न्ही हें सर आमकां दिल्लें देव आमकां वर्त करतना आमी कालते जावंक जाय कितले सर आमकां वर्त करता कितले उंचासायेन आमकां तो पावयता तितलेच आमी कालते जावंक जाय देवा मुखार आनी जेन्ना आमी कालते जाता तेन्ना देव आमकां सदांच वर्त करता आनी 5वें जावन आसा देवच आमचें सर्वस्व पेद्रोको अखेरीक इतली मासली मेळ्ळी तो सगळं ताणें दोरी सोडली मासली सोडली सगळें सोडून जेजूचो फाटलो ताणें गेलो जर तर देवाक आमी आमच्या जिवितांत प्रमुख स्थान दिता तर आमी ग्रेस जावंक पावता देव आमच्या जिणेंत आसा तर देवच आमचें सर्वस्व दुसरें कितेंच आमकां नाका देवच आमचें सर्वस्व तर ह्या मेसेजा वयल्यान मागया तसो देव आमकां कालतेपणांनी आमची काळीज बरो दी म्हणून ह्या मेसेजा वयल्यान वडाक मागया